जो मनीस मेन एक्युजाक घेऊन वता ते मनशाचेर अशी सेक्शन घाल्या की कोर्टान ऑब्जर्व केल्या की सेक्शन सगळे बेलेबल आशिल्ले. म्हळ्यार हे पयलेच फिक्स जाल्लें की हे मनशान व्हरून ताका चेकआउट करपाचो, व्हरून पावोवपाचो आनी ताका मागीर तांणी पुलिसांनी सोडपाचो आनी तो मानिकोमान धाडपाचो की ताका तकली सारकी ना. हे सगळी स्क्रिप्ट पयलींच बरयली. आप प्रेसिडेंट ॲडव्होकेट अमित पालेकर हांकां चवकशी खातीर ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार आपयल्ले. अशें आसतना तांकां सपोर्ट करपाक पातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय लेगीत हांगा उपस्थित आशिल्ले. त्याच प्रमाण ह्या वेळार उलयतना तांणी आरोपी सुलेमान फरार जाल्ले प्रकरण हे सगळें स्क्रिप्टेड आशिल्ल्याचो दावो केल्लो. तशेंच चोर सोडून संन्यासाक फाशी दिल्ल्या भशेनूच कथ हांगा जाल्ल्याचें तांणी उलयलें. जंय आरोपीक पळून व्हरपी अमित नायक हाका बेल मेळ्ळी, मात पुरावे दिवपी ॲडव्होकेट अमित पालेकर हांकां चवकशीक सामोरे वचचें पडलें. त्याच प्रमाण तांणी मुखेलमंत्री कशा तरेच्या लोकांक काम दिता हाचेरूय उलोवप केलें. मुखेलमंत्र्याचेर तितलें वायट कांय बरयना. तांणी हेडलायन केल्ली आहा की जाधव कमिशन ऑफ इन्क्वायरीन सांगलां की स्पेशल कोर्ट्स करचे म्हणून लँड ग्रॅब केसींनी. हे स्पेशल कोर्ट्स हो प्रमोद सावंताचो सरकार करपाक तयार ना. हाचो अर्थ कितें जाता की लँड ग्रॅबान प्रमोद सावंताचो सरकार इनवॉल्ड आहा, BJP इनवॉल्ड आसा. डेडिकेटेड कोर्ट्स ते करनात, डेडिकेटेड पब्लीक प्रोसिक्युटर ते करनात. एक्युज्ड आहा ताका चेकआउट करपाक दिता आनी जो मनीस मेन एक्युजाक घेऊन वता ते मनशाचेर अशी सेक्शन घाल्या की कोर्टान ऑब्जर्व केल्या की ही सेक्शन सगळी बेलेबल आशिल्ली. म्हळ्यार हे पयलेच फिक्स जाल्लें की हे मनशान व्हरून ताका चेकआउट करपाचो, व्हरून पावोवपाचो आनी ताका मागीर तांणी पुलिसांनी सोडपाचो आनी तो मानिकोमान धाडपाचो की ताची तकली सारकी ना. हे सगळी स्क्रिप्ट पयलींच बरयलेली. आनी आतां जो विसल ब्लोवर आहा आमचो अमित पालेकर, हो विसल ब्लोवर कितें हाचे कडेन एविडन्स आयले की एक्युज्ड असो म्हणटा म्हणून एक्युज म्हणटा की आपल्याक CBI कस्टडीन घालचो म्हणून की गोंयचे पुलीस प्रमोद सावंताचे पुलिसाक आपूण फाटयां घाल. हे तो सांगपाक गेल्ले मनशाक पुलीस स्टेशनार आपयतात आनी जे मनशान व्हरून ताका चेकआउट केला, व्हरून बरो सुरळीत पावयला, तो मनीस आज सोडून घरा पावलो. हे कसले कायदे आनी उलयता कितें? हांकां लज आसपाक जाय. आनी बरें आनी थंयच्यान फुडल्यान हुबळींतल्यान तो प्रायवेट चार्टर्ड एअरक्राफ्टान व्हरून आनी खंय पावयल्लो आसत म्हणून. कित्याक ह्या दिसांनी चार्टर्ड एअरक्राफ्ट म्हणटा अशेंच वापरतात BJP आनी हांचे मंत्री. सो हे एअरक्राफ्टान व्हरून ताका पावयलो आसतलो. तुमी एअर ट्रॅफिक कंट्रोला कडेन चॅक करात खंय खंय ते विमान गेलें न्ही तें पळोवचें पडटलें. आनी जो मनीस उलयता, जो मनीस सांगूंक सोदता की बाबा अशें अशें तो एक्यूज म्हणटा, ताका जर तुमी असले मनशाक जो हू हेड्स पॉलिटिकल युनिट ऑफ अ पॉलिटिकल नॅशनली रिकॉग्नायज पॉलिटिकल पार्टी, ताका जर हो हॅरेसमेंट करपाक लागलो, खंयचोच गोंयकार फुडें वचना. कोण येतलो फुडें? आनी हे लँड ग्रॅबीच्या केसीस ज्यो आहा त्यो सगळ्यो हे अशें सेटल करून एक आमदार आपल्याक घाल म्हणटले. तुका मुखेलमंत्री रावपाक जाय जाल्यार आपल्याक एक अंजुनाची फायल आपल्याक दी, दुसरो म्हणटलो आपल्याक आनी कितें दी. सो हे वाटे घालतात. आतां गोंयकारांची भाटां BJPचे आमदार वाटे घालून खावपाक सोदतात आनी ते करपाक हे लँड ग्रॅब हे सगळें कमिशन ऑफ इन्क्वायरी आनी पुलीस, ऑल दीस गायज आर पार्ट ऑफ पॉन्स and cogs of the wheel. So therefore we have come here to express our solidarity with Amit Palekar, with our colleague in the India Alliance, and we want to give a clear message to the people and to the government. असल्यांक हॅरेस केले, पुलीस स्टेशनार आपयले म्हणून आमी भिनात. आमी आझाद मैदानाचेर येवन हांचे पॅन्ट काडटात, सरकाराचे पॅन्ट काडटात आनी हे करतले आमी नवे वर्साक. दर BJPक त्या मनशाक तकली येना त्या मनशाक काडपाक. कळ्ळें तुका न्ही? कित्याक हाजे नांवाचेर पयलीं प्रॉपर्टी लागिल्ली आहा. त्यो सगळ्यो उरिल्ल्यो प्रॉपर्टी ज्यो कितें आहा त्यो तो सगळ्यो खातलो आनी मागीर तो खुश रावतलो, ताका रावून दी, पूण ताचे पयलीं ताका काडात. हें जर करना जाल्यार आमी सगळे एक जावन एक मुवमेंट स्टार्ट करतले. जो मुवमेंटान BJPक कळटलें असले मनशाक वयर ते गदेलाचेर बसोवन तांकां कितें बुजता न्ही तें आमी दाखोवपाक तयार आहा. तुमचे सध्या ते ट्विटर वराचेर आरोप प्रत्यारोप चालू कोण आहा. काडटा स्पोक्सपर्सन हांवें पर्रीकाराक कितें म्हणलें ताजें तो याद करता. ताजे मागीर पर्रीकाराचो सरकार केलो हांवें, तेन्ना हो खंय आशिल्लो? हो मनीस एक खंयचे तरी कोण आर्म्स कंपनीचो कामाक आशिल्लो. ताका आतां प्रमोद सावंताक कामाक लायला. आनी एक आमचो असो तर आसता सावथ गोवान आहा. सो वन थिंग, प्रमोद सावंत इज गिवन एम्प्लॉयमेंट टू दीस टायप ऑफ पीपल. अनएम्प्लॉयमेंट इज रायझींग.
तो असले जे तांकां ताणें एम्प्लॉयमेंट दिला आनी ताका तुमी वालोर दिता हांवें ताका रिप्लाय करपाचें म्हणटात हांव रिप्लाय करता तो कोण म्हणून एक प्रोफेशनल मर्सनरी तो येता आनी पॉलिटिकल पार्टीचो स्पोक्समॅन जाता आनी तुमी म्हणटा विजयाक प्रत्युत्तर दिलें प्रमोद सावंताक सांग उलय म्हणून आतां वता हांव बेगीन हांव वता कितें थंय तें वेस्टर्न टायपाचें फीत कट करपाक आहा थंय तो उलयता म्हाका जर उलोवंक मेळटा थंयच ताजें पेंट काडटा कशें तें पळोवया